राजेश बाब गुड इवनिंग तुमकां. इवनिंग. आज पळया गोंयभर फक्त चर्चेचो विशय जो चल्ला तो जॉब स्कॅम. आतां हेजेर तुमचे बाबतीन कितें आसा, हितून तथ्य कितें आसा? आतां हितून मोठे मोठे कोण इनवॉल्व आसा काय वन सायडेड गेम ही काय हितून मोठे मोठे इनवॉल्व आसा? कशें आसा मरे, सद्या मरे तरी ऑल ओवर इंडियेक मरे अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू हो मेजर जाल्लो आसा. आमी आतां गोंयांत रावता म्हणून हांव गोंया बद्दल सांगता तुका. गोंयांत आतां बेरोजगारी इतकी वाडलेली आसा, प्रत्येकाक दिसता खंय तरी आपल्या गव्हर्मेंट जॉब गावचो म्हणून. आनी ती आशेन मरे हे बळी पडटा. हितून मरे एका हातीन ताळी वाजना रे, पण दोगांयचो गुन्हे, दितेल्याचो गुन्हे आनी घेतल्याचो गुन्हेव आसा. दितेल्यान विचार करपाक जाय, जो मनीस 40 लाख रुपया जॉबाक दिवंक शकता आनी ताका खबर ना 40 लाखान तो स्वताचो वेवसाय करूंक शकता म्हणून. आनी जेन्ना 40 लाख दिवन दोन कोण जॉब घेता पळय तो 100% करप्शन करतलो, तितून नो डावट. कित्याक प्रत्येकाचें कशें आसता, आपणें 40 लाख दिलेले आपले ते 40 लाख रिकवर कशें जातले, ह्या हितून मरे ते जॉबाक वयता आनी पयशांनी फसता. आतां सद्या गोंयान जें प्रकरण आसा दिसता इतकें सोंपें ना. प्रत्येक दिसा एक ना एक नांव उघड येता. आनी ज्या अर्थी डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलें, ते पुजा नायक आपल्या घरा पर्यंत पावले आनी आपणें ताका फस्ट टायम अरेस्ट केलें म्हणून. बरोबर हांव ना म्हणना, पूण तें अरेस्ट केले नंतर परतें जामिनाचेर सुटून परतें सीएमाच्या घरा कशें पावलें, हो सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. उरलो प्रश्न बाकीची नांवां जी आतां जाहीर जाल्या ती सरकारी अधिकारी म्हणटा दोग जाण इनवॉल्व आसा. हेजो अर्थ हें दिसता तें प्रकरण पळय इतकें भयानक आसा, हेच्या मुळा पासून वचपाक जाय. जेन्ना सरकारी अधिकारीच तर ह्या प्रकरणांत इनवॉल्व आसा तेन्ना सरकार हेची वेवस्थीत चवकशी करूंक शकचो ना. म्हाजें जाल्यार स्पेशली मत कशें आसा, हें एक प्रकरण काडचें मरे आनी खरें म्हणशें जाल्यार मरे सेंट्रल एजन्सी कडेन दिवपाक जाय, म्हणजे सीबीआय कडेन दिवपाक जाय. कित्याक सर्वसामान्याचे गोर गरिबाचे पयशे जशे कोण नोकरीचे नांव तर खावपाक लागले जाल्यार सर्वसामान्यांक न्याय हो गोंयचो सरकार दिवंक शकना. कित्याक मिडल क्लास हो मरे सारको लजेक मरता आसलो मनीस. आनी सद्या तरी इतकी भयानक परिस्थिती येयल्ली आसा, प्रत्येक जाण ओडताण जाल्ली आसा. खंयच्यान तरी कोणाक तरी घट धरून बाबा आपल्याक सरकारी नोकरी मेळटली ना, पूण तो सेट हें घेतलो म्हणून. हें मूळ आसा पळय आनी हें कोण फुडें सरला, पुजा नायक. हें पुजा नायक एकटें ना, हितून मरे भरपूर व्हडली चेन आसूंक शकता असो म्हाका संशय आसा. पूण आतां कशें जालां की पयशे दिवप जॉबाक लागून आनी पयशे कोण तरी घेता म्हणजे हो समजूच म्हणजे एक पॉलिसीचो हिस्सोच जावन बसला अशे तरेन दिसता. आनी जितके गव्हर्मेंट जॉब येता हे पयशे दिवनूच घेता म्हणून समाजान हो एक म्हणल्यार होच आतां ट्रेंड जावन बसला. ना ना, हांव तुका सांगपाचो उद्देश तुका तेंच सांग, जॉब हो खरें म्हणशाल्या पयशे दिवन कोणी जॉब घेवचो न्हू आनी सरकारान पयशे दिवन जॉब दिवचो न्हू, हें सगळ्यांक एक्च्युली क्रायम हो. कित्याक सांगता, तुका सांगला आत्तां मरे पयशे दिता पळय तो लीक मनीस आसूंक शकना. फाल्यां ताका सपोज पोस्ट दिलो कसले खंयच्याय पळय पुलीस डिपार्टमेंट जावं एक्सायज जावं किंवां आरटीओ जावं हे जे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट खंय तिकयलो तो फस्ट ऑफ ऑल कितें चित्ता, आपणें जे पयशे दिले ते वेळेर रिकवर करतलो म्हणून. हो एक एजंट आसता. तुमकां खबर आसा आयज सरकारी पातळीचेर कितें म्हणल्यार मोठ्या प्रमाणांत करप्शन चालू आसा. करप्शन काय कितें बंद जावपाचें ना रे, तें राजेश दाबोळकर बंद करूं शकना किंवां डॉक्टर प्रमोद सावंत बंद करूं शकना, फक्त नियंत्रण खाली हाडूंक शकता. जर तर नोकऱ्योच तर तेंच्यांनी पयशे दिवन घेवपाक लागले दिवपाक लागले जाल्यार करप्शन बंद कशें जातलें, तेका आनी ती वाड जातली. तेका लागून म्हणटा की हांव हें प्रकरण आसा पळय सरकारान खरें म्हणशे सीबीआय कडेन दिवपाक जाय, जे सरकारी अधिकारी तरी इनवॉल्व आसा हितून. आनी दोतोरान आमच्या सीएमान सांगले आसा न्हू हे कोण दोन पळय इनवॉल्व आनी एक्शन, हेतून दोन ना म्हाका दिसता ही व्हडली चेन आसा. जेन्ना सरकारी अधिकारीच तर अशे लागले पयशे घेवन नोकरी दिवपाक लागले जाल्यार सर्वसामान्याचेर विश्वास कोणाचेर दवरपाचो मनशान. ओके, आतां गव्हर्मेंट एम्प्लॉईजूय हितून इनवॉल्व आसा, बाकीचे आसा, हे कितें आतां म्हणल्यार लिंक टू लिंक हे आतां पयशे घेवप दिवप चालू आसा काय कशें कितें वेव्हार चालू आसा तुमकां हेजो कितें? हितून गव्हर्मेंटचे अधिकारी जे एजंट बी आसात 100% एजंट आसात म्हणून हें जालां न्हू. आतां स्वता गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सांगल्या न्हू हितून दोन अधिकारी दोन न्हू, आमकां चड 10-15 तरी आसूंक जाय. हे दोनाचेर विशय सोंपना हो. आनी मुख्यमंत्र्यान कोणाक मरे वाचोवपाचो प्रयत्नूय करपाचो ना. कित्याक सांगपा, हे गोंयची जनतेची लूट आसा ही. अरे आयज जेन्ना तुजें घराचें किचन चलतलें किंवां गाडी पेट्रोल घालून भायर सरतलो पळय मनशाक कशें हेल्पाटे मारचें खबर आसा. हो जो अनएम्प्लॉयमेंटाचो विशय आसा पळय हो जबरदस्त भयानक येणाऱ्या काळांत परिस्थिती. एके सायडीक प्रायवेट सॅक्टरान म्हणटा तो नोकऱ्यो तयार करतल्यो, पूण हेंचे कडेन कांयच डाटा ना बाबा अमक्यो आमी नोकऱ्यो दिल्या काय दितले म्हणून. फक्त पोकळ आश्वासना दिन प्रश्न सुटपाचो ना. तेका लागून खंय तरी मरे आमचे सर्वसामान्य मिडल क्लास लोक मरे बळी पडटा. आपले भांगार घाण दवरप किंवा लोन काडप आनी ते वयशे पयशे व्हरत हेंच्या माथ्यार आपटोवप आनी हेंच्यांनी मौज मजा करप. तेका लागून पर एकदां सांगता हांव, हें प्रकरण काडून खरें म्हणशें जाल्यार सीबीआय कडेन दिवपाक जाय, जेणे करून सर्वसामान्य गोंयकार आसा आनी मिडल क्लास जो आसा न्हू तेंकां खरो न्याय मेळटलो.